तुम्ही हंगा पळयले हे पळयले मागीर आनीक तेवटेन पळया त्या साईबाबाच्या देवळाकडे हे साईबाबाच्या देवळाकडे लोक असे हे भिकारी पळय आसा हे असे न्हिदतात आणि हे न्ही पियनान पियतात आणि न्हिदतात हेंचे किदें आसा खबर आहा लोक हेंका न्ही फुकट पैशे भीक मागले म्हणटकूच न्ही लोक हेंका पैशे दिता आणि लोकांक दिसता हो गरीब मनीस हेका पोसपाक जाय आमचे कर्तव्य हेंका पैशे घालपाक जाय म्हणून शेवटी पळय आमचो म्युनिसिपालिटीचो ड्रायव्हर प्रदीप म्हणून आसा पळय त्या प्रदीपाक किदें केलें हेंच्यानी खबर आहा ह्या भिकाऱ्यांनी तांकां अटकिता रातचे हांगा न्हिदो नाका म्हणून सांगता म्हणून त्या आमच्या ड्रायव्हराक म्युनिसिपालिटीच्या ड्रायव्हराक ह्या बेबद्यांनी ह्या भिकाऱ्यांनी हांकां लोक पैशे दिता पळय एका वर्सून तेका बाबड्याक मारलो आनी तेका आतां हे पळय पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिवपाक गेले कितले तरी लोक हांगा ही पळय हॉटेलवाली आसा तिणी तिका सुद्दां खबर आसा सगळे लोक आमी पुलीस स्टेशनार गेले अशे ह्या भिकाऱ्यांक जर लोक पैशे दिता आनी ह्या भुकाऱ्यांक जर हांगा हे करता हे पिकात आनी अशे पडटा आनी हांकां उठोवपाक जर आमचे म्युनिसिपालिटीचे वर्कर बी येता जाल्यार तांकां लोक मारता हांव लोकांक विचारूंक सोदता असले लोकांक तुमी पैशे दिता ते बरे आहा कोसा तांकां खंय तरी व्हरोन तरी आमकां हे ना कित्याक कोणाकूय हेल्प करतो पण हे लोक तुमी जे पैशे दिता ते फक्त सोरो पिता तांकां खाणें फुकट मेळटा तांकां सोरो फुकट मेळटा आनी जे पैशे मेळटा तितून हे आपले मौज मजा करता आनी असल्यांनी आमच्या वर्करांक मारता आनी आज तो मेल्लो जाल्यार तेका कोण ना तेजी फॅमिली रस्त्यार पडटली आसली कांय जावचे नासले हेंचे आमचे रिक्वेस्ट आहा गोंयच्या आमच्या वास्कोच्या पीआय कडे कित्याक पुलीस सदां हांगा आसता रातचे बिचे असे आसतात रावन आसात आतां बी एक जीप येयल्या पण आमकां आसा हांकां भरपाचे आनी हांकां लोंडा व्हरून पावपाचे नाका हांकां आमकां गोंयांत आणि आमच्या जर वर्करांक म्युनिसिपालिटीच्या वर्करांक जर हांकां हांगा नितळ करूंक जाय जर म्हणून जर हे लोक मारता जाल्यार फायदो कितें रातच्या टायमार अशें मारप बिरप खंयसून येता आणि आमच्या हांगा गोंयांत लास्ट रेल्वे स्टेशन असल्या कारणान जो तो गोंयानूच येता आणि वास्कोन येता कित्याक जाय हे आमकां अशें आंगार मारपाक बिरपाक येता कितली कापासतात तेजी कापासतात किदें ते मेले जाल्यार पुलिसांनी तेंचे बॉडी व्हरप करप ते पळोवपाचे आमकां लोकांक जाल्यार लोकांक मारतात ते आंगार येतात ते पयशे मागताना आंगार हात घालतात ते आणि आतां पळय एका बाब्याक मारलो अशा रितीनी हे लोक मारता जाल्यार हांकां फायदो कितें हांगासर दवरून हांकां धांवडोवपाचे सगळ्यांक व्हरोन घालपाचे हांकां आनी दवरपाचे न्हू हांव मागता पीआय कडेन आमच्या वास्कोच्या की हांकां सगळ्यांक भर आनी लोंडा व्हरोन सोड आमकां नाका ही आमच्या वास्कोत आमकां अजिबात नाका देव बरें करूं।